The Ponda Municipal Council on Thursday decided to initiate action against owners of the abandoned vehicles. Speaking to media person after the PMC meeting, Chairperson Ritesh Nayak said before taking legal action, PMC will issue notices to owners who have abandoned their vehicles at prime location. If they fail to respond, then these vehicles will be seized and auctioned. Agriculture Minister Ravi Nayak said that to solve the stray dog issue, the PMC is planning to construct a dog shelter near Kurti, where dogs will be sterilized and called upon the pet owners to vaccinate their dogs with anti-rabies vaccine. To solve the stray cattle menace, he said that a Gaushala has been constructed at Pethora. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आज आमची कावन्सिलाची जी मिटींग अशी ऑर्डनरी मिटींग आता आमचे मेन आशिल्ले कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स पयलींची मिटींग ते सगळे जाले कन्फर्मेशन गेले आनी एक आशिल्ली ती जो सोपो आमी लास्ट टायम 41 लॅक्स म्हणिल्लो प्लस टॅक्सीस तो मातसो थोडे कॅल्क्युलेशन एरर जाले सो आतां तो 44 लॅक्स प्लस GST आसतलो सो तो आमी मातसो रिवायज जालो एज अ कन्फर्मेशनाक सो तो एक जालो एक कन्फर्मेशन आमी कन्फर्म केला मिनिट्सान देन कन्फर्मेशन आयले ते मिनिट्स आनी आतां मेन जो आशिल्लो आमचो बजेट फॉर द इयर 24-25 म्युनिसिपालिटीचो बजेट पोंडा म्युनिसिपल कावन्सील तो अरावंड बॅलन्स बजेट आसा आमचो तो अरावंड 36 crores 22 lakhs 21,800 सो रिसीट आनी एक्सपेंडिचर नो बॅलन्स बजेट केला सो हो ह्या वर्साचो आमचो बजेट आमी अप्रूव केला आनी तर त्या प्रमाणे आमी ते 3 हेड्स केला जनरल रेवन्यू अकाउंट आसा आमचो आनी दुसरो आसा कॅपिटल अकाउंट आनी डेट आनी सस्पेन्स अकाउंट सो तातूंत सेक्युरिटी आयले GPF EPF मागीर ऑल लायबिलिटीज इनकम टॅक्स आयले आनी मागीर GST एंड रॉयल्टी तातूंत डेट एंड सस्पेन्स अकाउंट आयले सो हे तिनी एड केले कॉन्सोलिडेटेड आमी तो बॅलन्स बजेट आमी केला तो आसा 36 crores 22 lakhs 21,800 सो हो आमचो बजेट ह्या वर्साचो म्युनिसिपालिटीचो बजेट आनी दुसरो आसा तो मेन आसा तो मास्टर प्लॅन जो आमी लास्ट इयर आमी लोकांक आपोवन आमी प्रेजेंटेशन घेतिल्लें लोकांनी सजेशन दिलें तो आतां परत आमकां रेडी जावन आयला आनी तेजो आमी तो अप्रुवल आज आमी घेतलो आनी तेजें आतां कन्सल्टंट अपॉयंट जावन तेजें काम आतां ड्रॉइंग कितें आसा तें सुरू जातलें आनी फेज वायज काम सुरू जातलें आनी जे फोंड्या भितर आमकां मागीर तें दिसतलें काम जें आतां आमी तें हातूंत घेतलां ते मास्टर प्लॅन सो फर्स्ट फेजीन आमी चड करून गार्डन करपाक सोदता मागीर फूड कोर्ट करपाक ते हातूंतल्यान सो आतां तेज्या खातीर हो मास्टर प्लॅन आमकां अप्रूव जाय आशिल्लो सो त्या आमी अप्रूव जालो आनी आतां फुडले कारवाय आमची सुरू जातली कन्सल्टंट आपले ड्रॉइंग्स अपॉयंट जातकीच ड्रॉइंगूय जातले आनी मागीर बाकीचे सगळे ते फेज वायज डेवलपमेंट जातले फोंड्या भितर आनी मेन बाकीचे सगळे आमी बिलां सगळे आसा ती आमी अप्रुवल घेतली आनी मेन आनी घेतला ते आमी जी हे आसा अबेंडन्ड व्हेकल्स जितले रस्त्यार आसा ती सगळे आयडेंटिफाय केल्यात फोटोज काडिल्ले ते सगळे आमी काडपा खातीर आज आमी कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतलें आनी ते आतां रोखडेंच आमी नोटिफिकेशन जातलें आनी त्या प्रमाणे पब्लीक नोटीस वतली आनी मागीर त्या प्रमाणे मागीर नोटिफिकेशन काडून ते सगळे आमी गाडयो काडटले सगळे डिस्पोजल करतले काय कशें कितें ना पयलीं ते आमी कितें नोटीस धाडटले कोणी 7 दीस किंवा 15 दीस नोटीस काडटले त्या ओनरांनी स्वता काडटा जाल्यार बरेंच जालें नो इश्यू ना जाल्यार मागीर आमकां ती काडून व्हरची पडटली आनी थंय दवरची पडटली आनी मागीर आमी तें ऑप्शन करतले सो पोलीस स्टेशनाचे कडेन ज्यो गाडयो आहा पळय त्यो कितें करपाक ते सगळे तातूंत ना पण ते कोर्टांतल्यान बीन ती मात आमी ते ती कोर्टाची बीन आसा पळय थोडी इन्शुरन्सा खातीर ते मात आमी PI ट्रॅफिका कडेन उलोवन पुलिसा कडेन उलोवन ते खंय आसा तेजे पयशे खंय पावला मागीर स्टेशन खंय करतले मागीर सीज करून ते सद्या आमी आमचो थंय जागो आसा थंय आतां कॉन्सिलान थोडे कॉन्सिलान सजेशन दिलां की हांगा आमचो ते एरिया आसा गार्डना सायडीन एक कोनशाक आमी ते टेम्पररी थोडे दीस उरतले त्यो ऑप्शन जातले आतां सद्या थोडी गाडी आमी थंयच आसा थंय आमी करपाक डिसिजन घेतला की आमकां हें जाय नाल्यार हे अबेंडन्ड व्हेकल्स बरें दिसना आमचे पे पार्किंगाचे आतां थोडे नोटिफिकेशन येतलें आनी आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन धाडलें सो तें येतलें सो त्या खातीर आमकां अबेंडन्ड व्हेकल गेले जाय थंयचे एट प्रेझेंट हें बिडींग जालो सोपो ना आतां कन्फर्मेशन ना कशें आसा लास्ट टायम आमी घेतिल्लो कन्फर्मेशन येवपाक विदावट कन्फर्मेशन आमी फुडें करपाक शकना
काय न्ही. सो पयलीं तो रेट आमी बेज रेट तो ठरयलो. आज तो कितें एक एरर आशिल्लो. नोटीस केन्ना जातलो मागीर? आतां घातलेलो आतां आमी घेतलें न्ही कन्फर्मूय केलें आमी. सो आतां ते फुडें कारवाय सुरू जातली. रेजोल्युशन आमी टायप करतले, रेजोल्युशन आमी सायन मारतले. आमी सो आतां सोंपो आसा पळय ते तुमी सगळ्यांचो मिटिंगान ताका थोडो म्युनिसिपालिटी कलेक्ट ओपन करताले. एरिया शेडी भितर जे आसा जे आमी पयलीं कलेक्ट करता पळय आमचे डिपार्टमेंटल ते तशेंच आसतले. तो रेट सेम आसतलो काय तोय रिवायज ना तो करतले? ना तो सेम तो डिसायड केला की तो सेम आसतलो. फक्त GST आनी जे लायटीची बिलां आसा ती आमी ती शेडी भितर वांटून घालतले की GST आनी ते तेणी भरचे पडटले. तुम्ही जी गाडी जी ट्रॅफिक सेलाक दिल्या ती कित्या खातीर म्हणजे कितें अशें तिचें काम आसता? ना ते तेंचे कितें एनफोर्समेंट आसा खंय नो पार्किंग जाग्यार लोक थंय गाडी दवरता. 4 व्हिलर आसा ते 2 व्हिलर दवरता. हेच्या खातीर ते तांकां दिल्ले तेन्ना. एट प्रेझेंट वर्कर कितले आहा म्युनिसिपालिटी गाडी कडेन? ट्रॅफिक कंजेशन जाता. वर्कर कितले आहा म्युनिसिपालिटी आनी ड्रायव्हर कितले आहा काय म्हणटा? ड्रायव्हर कितें आमकां थोडे शॉर्टेज आसा. सो आमचे ड्रायव्हर थोडे आमचे दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी घेतिल्ले आसा ते आमी आज डिसिजन घेतला की तांकां ड्रायव्हराक जे आमचे खंय दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी आसा तांकां इमिजिएटली आमी एक्चुअली पयलीं लेटर धाडिल्ले आमी पूण ते अजुनूय आमकां ड्रायव्हर्स येवना. अशे 2-3 ड्रायव्हर आसा. म्हणटा इलेक्शना कडेन गेल्ले ते पयलीं येल्ले तांकां खंय खंय आशिल्ले ते आमचे लेटर केला. आमी फॉलोअप चालू आसा पूण आतां आमी स्ट्रिक्टली सांगला इमिजिएटली आमकां ते येवपाक जाय. आमकां खूब त्रास जाता. आमच्यो गाडयो आसा पूण आमकां ड्रायव्हर अशे 3 ड्रायव्हर ना आमचे. 2-3 ड्रायव्हर तरी ना. सो तेच्या खातीर ते आमी कितें जाला रिटायर जाला ते? रिटायर जावना तांकां इलेक्शन टायमार मागून येयले न्ही वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी. इलेक्शन ते अजून पर्यंत जावना येवना आमचे. सो ते आतां आमी मागपाक आमी ऑलरेडी फॉलोअप आमी लेटर केला. पयलींय केल्ले पूण तेजे आमकां अजून रिप्लाय काय येवना. आतां परत आमी कन्फर्म स्टाफ आहा तो? हय कन्फर्म. तुम्ही शास्त्री बिल्डींग डेमॉलिश जावन थंय आतां कितें प्रोजेक्ट? थंय आतां प्रोजेक्ट सद्या कांय ना. इनिशियली आतां आमी थंय हॉट मिक्स करून थंय सद्या आमी पे पार्किंग करपाचें आमी थरयलां की मागीर जशें आमची गोल्डन जुबलीचें आतां टेंडर जालें आसतलें. म्हाका आतां लक्षान आज नाल्यार फाल्यां जातलें तेजें टेंडर. सो तेजें वर्क ऑर्डर मेळटली आनी काम सुरू जातलें. सो थंय जो पर्यंत आमची जी ओल्ड बिल्डिंगेचो जी बंद पडिल्ल्यो त्यो सुरू जातल्यो थंयचे आमकां रेवन्यू येतले. तेच्या नंतर आमी डिसायड सद्या थंय पे पार्किंग जातलें. तेजे बाबा ते सिवरेज कनेक्शन बीन खंय पावल्या म्हणून सिवरेज काम? सिवरेजचें काम आमी ऑलरेडी फीडबॅक दिता. आमकां सांगिल्लें ते 3 म्हयन्यान करता. तेमी थंय आतां खंय हांव पर्सनली उलयल्लो तेन्ना म्हाका ते जालें आतां पळय मे मेरेन 3 म्हयन्यान सांगिल्लें. आतां परत हांव फॉलोअप घेता आनी फॉलोअप घेत आसता की आमकां तें बेगीन जाल्लें जाय की तेंचें कितें आसा की ते कनेक्शन दिवपाक वेगळो टेंडर जाता आसता तेंचें. घरान आतां रस्त्या वयल्यान घरा कनेक्शन दिवपाक ते वेगळो टेंडर. सो ते म्हाका दिसता अजून तेंचें जालें जाल्यार म्हाका आतां पयर मदीं फोन केल्यार सांगिल्लें ते टेंडर जावपाचें आसा. तें जालें की रोखडेंच मागीर काम सुरू जातलें. ओके. कनेक्शन दिवपा उरलें? कनेक्शन दिवपाचें आसा अशें तेंचें म्हणणें आहे. आणि अंडरग्राउंड केबलिंग ऑलमोस्ट जालें फोंडेचें काबार काय उरलां? ना उरलां चालू आसा. ते चालू आसा. ते आतां ते फीडबॅक घेता आमी केन्ना जातलें ते पळोवया. तें काम चालू आसा. आनी ताचें आतां रिइन्स्टेटमेंट सुद्दां जे तेणी खणलां तेमी पळय खणलां ते रिइन्स्टेटमेंट काम ऑलरेडी PUD दिला तेमी. सो PUD ते टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर आतां अपॉयंट जातले आनी ते वेगळे कॉन्ट्रॅक्टर ते सगळे खड्डे जे आतां फोंड्या सिटीन खणला ते रिइन्स्टेट करतले. ऑलमोस्ट काम सगळें जालां. फायनल फॉयरचे टायल्स ते उरला ते जो आतां मागयतलो. सो तेजें म्हाका दिसता रोखडेंच हें जातलें उद्घाटन जातलें. उद्घाटन म्हणजे लोकार्पण जातलें. आनी तशेंच गोशाळाचें आतां फक्त आमची हेल्थ एनओसी खातीर उरलां. सगळें काम आमचें जालां एक्चुली. फक्त हेल्थ एनओसी आमकां शिवडाच्यान हेल्थ तातूंतल्यान मेळ्ळी. सॅनिटरी इन्स्पेक्टरांनी दिलें आमकां. जाल्यार ते आमकां खंय गोशाळा सुरू करपाक मेळटली की आमी सगळे तेंचे कडेन उलयलां. जे अग्रिमेंट आमी कोणा कडेन केला की ते हाडपाचे गोरवां इमिजिएटली ते व्हरपाचे सगळें आमी उलोवन दवरला. फक्त आमकां हेल्थ एनओसी मेळटकीच आमी तें काम आमचें तें उद्घाटन जातलें. आनी कांयच उरलें ना. आमकां हेल्थ एनओसी नाल्यार आमकां ऑक्युपन्सी बेतोडा निलंगा पंचायत एनओसी ऑक्युपन्सी जाय. आमकां उदक आनी लायट कनेक्शन जाय. सो हेल्थाची एनओसी रावल्या. गोंयांत खुबशीं कुत्री जाल्यात कोण आनी भोंवतात कोण काळजी घेयना काय पळयना. तशें आमच्या फोंड्यांकय बी खूब एक्सिडेंट जाता आनी ते कुत्रे भुरग्यांक घांसपाक सारकें कितें आसा म्हण ताका लागून आमकां जाय कुत्र्यांचें हें आसा वॅक्सिन ट्रिटमेंट करपाचें तें जाय आशिल्लें. म्हण त्या प्रमाणे आतां म्युन्सिपालिटी फुडें सरला नितेश आनी तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केली
मुसोडे प्रेसिडेंट रितेश नायक आनी मागीर ते आमचे मिनिस्टर आमचे चीफ मिनिस्टर कडेन हांवें नोट हाडलो आनी ती नोट एनरोलमेंट केले नंतर ती जागा आयडेंटिफाय करून ती आमी आतां ते हेची कॉलेजान फुडें दुर्गमित्र जाता खंयची हेची नवी फॉरेन्सीक कॉलेजी कडेन ते लागीं थंय मातशें ते फुडें मेन रोडारच ते जागा पळयल्या आनी थंय ते करता सगळी वेवस्था आनी बाकी सगळे तरेची बांदपाची विनवट सगळे तरेची म्युन्सिपाल्टी म्हणजे कुत्र्यांची काळजी घेतल्या तशीच तेणी गोरवांची काळजी घेतल्या त्या लागून गोरवां खातीर पासून तेणी निर्णय केला पण तरी तांकां म्युन्सिपाल्टी प्लॉट दिला 28 किलोमिटर 31,000 हां पण बांदपाक म्हणजे ते कुत्र्या थंय हाडून एका गोरवां ते हाडून दवरपा खातीर ते तेणे कोण मनशान तांकां दिला तशें म्हणजे म्युन्सिपाल्टी घालपाक म्युन्सिपाल्टी दिल्या कितें ते कितें करचें आनी गोरवां थंय सांबाळची म्हणजे कुत्र्यांची काळजी घेतल्या आनी गोरवांची काळजी घेतल्या आसा तेजी ट्रिटमेंट किंवा हें ते सगळे तरेचे म्युन्सिपाल्टी हे करतली कुत्री आनी गोरवांची म्हणजे ही काळजी घेवपाक जाय प्रत्येक म्युन्सिपाल्टीन जर गेलें अशीच काळजी घेतली जाल्यार कुत्रे रस्त्यार देवपाक कुत्र्यांची शेल्टर गोरवां बांदतले हां कुत्र्यांची शेल्टर बांदतले का कशें थंय ते मागीर म्युन्सिपाल्टी हें करता डिसायड करता ते प्रमाणे तांकां वॅक्सिन बीन दिवपाचें सगळें थंय म्हणजे अशें सगळे कडेन जालें जाल्यार खुबसो कुत्र्याचो बऱ्या पडटा कुत्रा किंवा गोरवां खुबसो एक्सिडेंट जाता गोरवां रस्त्यार बसता म्हणजे तांकां ते सगळे तरी वेवस्था केली उदकाची किंवा खावपाची ती म्युन्सिपाल्टी गोरवांची करतली कुत्र्याची तेच करतले तेंचे सरकार कडल्यान ते अनुदान जें कितें जाता किंवा ग्रांट त्या प्रमाणे ते ग्रांट थंय घालून ते गोरवांची काळजी घेतले आनी कुत्र्याची काळजी घेतली रस्त्यार सगळे धरून आतां ते खंयची कुत्रा व्हरले अशे खुबशे कुत्रे सगळे आले म्हणजे आतां ते वॅक्सिन मागीर पडटले काय म्हणजे तशें तांकां बंद करपाक जाय स्टरायज करता बरें आनी तांकां मागीर सोडप इंजेक्शन मारून सोडप हय हय म्हणजे कुत्र्याची काळजी घेवपाची गरज आसा तशेंच मनशाची कित्याक भुरगे ते चलता आसतना भुरग्या कडेन घास मारता कोणा कानार घालता म्हणजे तेंची रॅबीज कितें आसा तेजे रोग ते भुरग्यांक जावचे न्हू किंवा इवन ते कुत्रे आहा ते इवन गोरवांक घास मारता मनशांक घास मारता म्हणजे इवन अशे कुत्र्या खातीर ते सगळे ते वॅक्सिन केले नंतर कोणाक कांय रॅबीज म्हणटा जावपा ना केन्नाच्यान काम स्टार्ट जातलें काय ऑलरेडी तेणी ताब्यात घेतली चालू केलें अध्यक्षान चालू केलें म्युन्सिपाल्टीच्या आनी थंय केलें गोरवांचें पण एक बरें काम म्युन्सिपाल्टीन घेतलां ते म्हणटा हे सगळे एक जर अशें केलें जायत जाल्यार सगळे तरेची डेवलपमेंट हे ते विकास जातलो लोक जे कुत्रे पोसता पळय तांकां कितें अपील आहा तुमचें म्हणल्यार ते कुत्रे जे पोसता तेणी आपल्या कुत्र्याक वॅक्सिन दिवची आनी कुत्रे पाळ बरो कांयच ना कुत्र्या पाळ तशें हें ना पूण तेणी तांकां टायम टू टायम वॅक्सिन घेवन दिवपाक तेणी करची मुद्दम तेजी घरांत कुत्रे आसता की नाजाल्यार कोणी घरा कडेन येता आसतना फाटल्यान ते पांयां धरता म्हण ते वेळार रॅबीज जावचे न्हू म्हण ते आमचे लोकां कडेन जनते कडेन मागणी आसा की ते कुत्रे तेंगेले जर कुत्रे आसा पाळले तेणी वॅक्सिन दिवची म्हणजे वॅक्सिन दिवपाची सोय आसा फक्त तेणी कुत्र्याक येवपाचें वॅक्सिन दिवपाचें